Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. There were heated exchanges between Fadoda MLA Vijay Sardesai and Tourism Minister Rohan Kaunte on the lavish expenditure on roadshows. Vijay alleged that the Tourism Minister had made 4 trips to Spain and questioned how many tourists had come from Spain to Goa. Rohan denied that he had gone to Spain. Vijay also alleged that for the National Games, the Tourism Department spent more than the Information Department on National Games. When Rohan took a swipe against Vijay, citing this is not 16B, Vijay shot back by saying that Rohan charges 60%. When asked about the 60% at a press conference addressed by him, Rohan evaded the topic. Speaker sir, ताणे टोटल पैसे म्हणल्यार 63 crores आणि इंडियनूच गोंय प्रमोट करपाक ऑलमोस्ट 30 कोटी म्हणल्यार 29.84 crores म्हणले ताणे. म्हणल्यार कितें दिल्ली गेलो गोंयान लोक येवं म्हणून सांगपाक आनी ताणे कितले म्हणले ताचेर ऑलमोस्ट 30 कोटी म्हणल्यार 29.84 crores. इंटरनॅशनल ताणे म्हणले 34 कोटी. स्पीकर सर, तो 4 वर्सांनी स्पेनाक 4दा गेलो आणि ह्या वर्सा आनी एकदा वचपाचो हा बार्सेलोना. म्हजो भाचो स्पीकर सर एक हे कितें तो इन्फ्लुएन्सर आनी तो बार्सेलोनाक गेल्लो आनी तो म्हणटा बरी बारां बरी रेस्टॉरंटां खूब आहा म्हणून. रोहन बी घालूंक सोदता जाल्यार नकळो हांव कित्याक जाण न्हू, हांवें रिटर्न विचारलां स्पेनाच्यान कितले लोक गोंया आयले काय म्हणून, ते नांवूच ना तातूंत. सो आय एम प्रिज्युमिंग इट टू बी 0. आतां कोण आयलो तुजो फ्रेंड बीन जाल्यार बरें आहा, पूण तूं इतलो बार्सेलोनान वता थंय इन्वेस्टमेंट करूं नाका, हांगाच कर. कोविडाच्या मागीर आमी सदांच हांगा समुद्र, गोवा, पार्टी लायफ, बिचीस हेंच उलोवप आशिल्लें. आमी 22 परसेप्शन चेंज करपाक घेतले गोवा बियॉन्ड बिचीस. वन इज द नंबर्स विच वी नीडेड टू एन्श्योर दॅट दे कम इंटरनॅशनली आनी डॉमेस्टिकली. एट द सेम टायम स्पीकर सर, वी नीडेड टू सी दॅट क्वॉलिटी ऑफ पीपल ऑल्सो कम इन. आतां तो खंयच्या स्पेनान हांव लास्ट 4 वर्सां गेलो तो म्हाका खबर ना, म्हज्या पासपोर्टार काय स्टॅम्प ना, ताणें गोवान गेल्लो म्हणून सांगता तुका. स्पीकर सर, तुम्ही कसं अलाव मी थंड घे, हांव रिप्लाय दिता मरे. मिनिस्टर फॉर टुरिझम तुम्ही म्हणप हांवें, तूं गेल्लो म्हणना तुवें म्हणलें सांगता. ते ओगी गुणाव नाका, आमी गोवा पयले ना हांगा स्पेनाच्यान कितले आयले ते ताणें फिगर म्हाका दिवं ना. ताज्यान तो जायना कित्याक इमिग्रेशन डज नॉट शेअर डिटेल्स विथ हिम. डबल इंजीन सरकार बरें आहा. स्पीकर सर, त्या टायमार जेन्ना हे रोड शो जाताले, बाब निलेश काब्राल GTDCचो चेअरमॅन आसलो आनी तेन्ना आमी म्हणटाले की विन्सेंट ग्राफीक म्हणटा सरकारी जावंय म्हणून. आज जर हें तुजें सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की विन्सेंट ग्राफिक्स म्हणटा खंयच ना. आतां शॉन इव्हेंट्स म्हणटा सरकारी जावंय जाल्लो आहा. स्पीकर सर, आनी तो मुख्यमंत्री बाबडो लोन घेत आहा. काल सांगता आपूण लोन घेवचो पडटा, आपल्याक इतले मेरेन घेवं येता, आनी हो रोड शो आनी फेस्तां करून ते पयशे काबार करीत आहा. कशें तें सांगता स्पीकर सर. नॅशनल गेम्स जाल्यो गोंयांत. नॅशनल गेम्स म्हणटा खंयच्या डिपार्टमेंटाच्यो? स्पोर्ट्साच्यो. नॅशनल गेम्स एडवर्टायज करप आनी प्रमोट करप कोणाचें काम? फायनान्स डिपार्टमेंट मुख्यमंत्र्याचें म्हणटा की तें काम इन्फॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचें म्हणून. पूण ना, इन्फॉर्मेशनान कितले पयशे म्हणले? कमी म्हणले. टुरिजमांत ताजे परस चड म्हणले. स्पीकर सर, म्हाका अशें कळटा की इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान 3.67 crores म्हणले आनी टुरिजमान 4 कोटी म्हणले नॅशनल गेम्स प्रमोट करपाक. कश्यो नॅशनल गेम्साक टुरिस्ट आयले? देखो अपना देश. खंयचो देश? खंयच्यो गेम्स? स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें जॉयंट वेंचर शाहजहानाचें, हाजें आनी मुख्यमंत्र्याचें बी. कित्याक मुख्यमंत्र्यान तें ओवररूल केलां लास्टाक. ताजे फायनान्स डिपार्टमेंटाची नोट आहा म्हजे कडेन, जंय सांगता की हें काम टुरिजमाचें न्हीच म्हणून, हें इन्फॉर्मेशनान काम सुरवात केलें म्हणून, आनी हो ताजेर लास्टाक ओवररूल करता. हेच शॉन इव्हेंट्साक सगळे हें कितें तें पोस्ट डेटेड परमिशन पयशे कड्डिता काबार. हांव तें मागता की तो पर्रीकारान सांगिल्लें तें ताका मातशी याद आहा काय म्हणून. अकाउंटेबिलिटी 16B न्हय, दिस इज नॉट 16B. स्पीकर सर, 16B न्हय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, टुरिझम स्पीकर सर, 60% घेता, 60%, 60% रिटर्न घेवचे पडटा. अजून डायरेक्टर 5% घेता. कितले आहा ते सगळे लिस्ट दिता तुका. आनी ताजो शॉन इव्हेंट्स म्हणटा
एन्युअल टर्नओव्हर 60 कोटी रुपया जाला. आणि 60% त्यांनी एलिगेशन करपाक सोंपें न्ही तशें हांव तुका कितें सांगलें 16B आसतना चर्चीन आलेमान म्हाका एकदां सांगलें केस टू सुटकेस म्हणून. लेट अस नॉट गेट इनटू ऑल दोज थिंग्स. देयर इज सम मेरिट ऑन इट, लेट अस डिस्कस इट. नाल्यार कितें जाता तुमच्या मिडिया हांव रिक्वेस्ट करता पासिंग कमेंट्स आर मेड मेन न्यूज विदाउट एनी सबस्टेन्स म्हणून ते परत तुका कित्याक म्हणलें दोंगर पोखरून काडटा उंदीर इज अ लायन विच नीड्स टू गो टू आवर ज्ञानदेव तुकाराम. Opposition leader Yuri Alimau and Tourism Minister Rohan Khaunte crossed swords over payment of rupees 226 crores to Drishti Life Saving between 2020 to 2024 and 56 drowning deaths occurring between 2022 to 2024. Yuri also questioned Drishti's contract was extended and why it was not retendered. Why so much move towards Drishti, he questioned. Khaunte said there were only 29 drowning deaths and the rest were body retrievals. They were mandated to use latest technology and fresh tender would be issued within 3 months, Khaunte added. Why was this tender when you knew that there were 56 deaths that have happened and there are incidents where lifeguards were not there where they were supposed to be? Speaker sir, after, in spite of that, you're talking about the life saved. What about the deaths that happened? Why did you renew? Very specific. Why did you renew when you knew? In the past, you were also very very simple. Answer ताका 56 फिगर खंयच्यान मेळ्ळा तो हांव नकळो. म्हज्या प्रमाणे जो फिगर आमी जो घेतला विच इज ड्रावनिंग इज 2020 had 6 cases, 21 had 9 cases, 22 had 6 cases, 23 had 6 cases, 24 had 2 cases. आणि हातून स्पीकर सर बॉडी रिट्रायवल म्हणजे दर्यांतल्यान जी मेळिल्ली आसा दॅट इज नॉट ड्रावनिंग. कोणे तरी उडी मारल्यान ती दर्यांतल्यान दॅट इज नॉट ड्रावनिंग. स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट नाउ. रिप्लाय मरे उलय न्ही, तू काढ न्ही प्रश्न, तू सगळे प्रश्न काढ. स्पीकर सर हातून जी ड्रावनिंग आसा ती ड्रावनिंग नंबर्स हांवें तुका सांगिल्ल्या विच इज 9 + 6 15 21 27 29 cases have been there of drowning. The On the reply seashore given to are the me- ones which are given to you. Okay, mare. राव रे मातशे सबर करो. Cases of drowning deaths. This is your annexure. What does this say? Cases of drowning deaths. Very simple. In the year 2022, 16 deaths. In the year 2023, 33 deaths. In the year 2024, 7 deaths. This is your statement. Speaker sir. मंत्रीन सांगपा जाय. प्रश्न Speaker sir. ना एक मिनिट ताका ताचे. Speaker sir unwantedly wrong उलयता म्हणून म्हाका I want to correct him. I will place this Speaker on the sir. table of the House. Speaker sir 2022 drowning 10 body retrievals म्हणजे कितने दर्यार मेळ्यो उडी ड्रावनिंग जाले ना तांचे दर्यार मेळ्या 16 तुझ्याच 16 फिगर. 23 तुवें फिगर सांगला म्हाका 24 तुजो सारको आसा. 6 ड्रावनिंग 18 बॉडी रिट्रीवल्स 24 स्पीकर सर 7 बॉडी रिट्रीवल्स आणि 2 ड्रावनिंग सारखे आसा. आय एम गिविंग द ब्रेकअप. तू नाका आशिल्ले करू नाका. ड्रावनिंग आणि बॉडी रिट्रीवल All together reply रे घे. 33 दाखय. स्पीकर सर एनेक्शर ए ताणे वाचचो. We have taken report from the respective police stations with the breakup and then we have seen how much drowning we have done in that. तातून ड्रावनिंग कितल्यो केसी आशिल्ल्यो. कळंगूट पुलीस स्टेशन तातून क्लियर दवरिल्ले आसा मरे. अरे बाबा मंत्री बाब I am placing this. You see, Kalangur police station 8 number people died. Anjuna 1, Penne 4, Kunkolim 1, Kankon 2. This is of the year 2022. 16 जा ऐक. एक तू अनेक्षर दिल तातूंतल्यो तूं विचारता. अनेक्षर दिल तातूंतल्योच चेक कर. There is Yes, sir, I am with the same annexure A. मंत्री अजून पहिलो प्रश्नाचो मुगेलो जो पहिलो प्रश्न जो आहे फर्स्ट स्पीकर सर लीडर ऑफ ऑपोजिशन सिंपली वाचना आसतना घुसपाक सोदता. एनेक्शर ए म्हजे कडेन आसा. आय एम अगेन टेलिंग हिम जो रिपोर्ट आणि रिकॉर्ड दिता इज ऑफ रिस्पेक्टिव्ह पुलीस स्टेशन. फाल्यां तो म्हाका म्हणटलो मागीर सर्टिफाय कोणे केले काय म्हणून. स्पीकर सर अरे ऐकून घ्या पहिले ऐक तरी मरे. Vimal Shirodkar, the retired homeguard whose house partially broke down during the torrential rains, has become a victim of political one-upmanship. Just after Captain Viriato Fernandes, Savio Coutinho and others met Vimal
an appeal for monetary help. There has been political interference. The Gaonkars of Shirvode and locals had collected money and begun repairing the house when police was sent to the spot and work was stopped, and PWD said they would do the work. Vimal has appealed to keep out the politics and said initially only Savio Coutinho and a few others came to help her. We Gaonkar of Shirvade came forward to help by Vimal, who is all know that versatile home guard who helped so many people to cross roads for so many years. Today, it is a very sad situation where we all Gaonkar of Shirvade accumulated some money to build a house of Miss Vimal. Okay, and today because of some some government officials came and said that they want to build on their own, her house has been stopped. I can't understand when the public is helping her, the landowner is giving her full permission. Why should someone else come and stop the work? We are 200-300 years old in staying here in this place. Because we came all together and made a crowdfunding and removed so much of money so that we can build a house. All the materials have been bought, laborers have been bought. What is the use? Now how long she can stay in other people's house? She wants to, end her life in this small house where she was born. That is her only motive. All Goa should come together for this. We should not do politics for such small reasons. म्हाका लोकांनी हेल्प केल्ली आसा फुलमाला पाकळी दिल्ली आसा हांव तेजेर तें हें करपाक घर म्हागेलें सारकें करपाक शकता कोण सागेन म्हाका पत्र हाडून दिला लोकांक हाडून दिला सगळें हाडून दिला मटेरियल सगळें तेणें हाडला मागीर बेश्टार येवन म्हाजें काम हाडून दवरता हांव करता तूं करता PWD म्हणटा आपूण करता महेश म्हणटा आपूण करता पूण कोणूच येना हांव वचड हांव लोकांच्या घरान वचता तरी आतां त्या फ्रेंड सर्कलान मागीर हांव डिलिव्हरी निघपाचें येवन तेका तें दिसना खाली नांवाकूच येता आपूण करता पूण म्हाका कोण लागना म्हाका सावयो लागता हांव सावयो कापून हांवें मुद्दाम आपूण हाडला सावयो तेका म्हणे कांय म्हणपाचें ना तो करून दिता आशिल्लो जेन्ना म्हागेलें सगळें प्लास्टीक जावन कितें तरी पडटा आशिल्लें घरान वचपाक सुद्दां जावना म्हाका मागीर सामान जें आसा सुद्दां ओनराच्या जाग्याचेरच आसा ताणें सुद्दां दवरपाक जागो दिला म्हाका ओनरान कितें म्हणपाचें ओनराक कितें म्हणपाक शकता तो जाणा न्ही म्हागेली कॅपिसिटी कितें आसता जाय कारण म्हाज्या हात कांय चलना आतां काम करपाचें ह्या हिशोबान ना आतां लोकांच्या वचून आयदनां घातल्यात आनी कांय काम जायना वचून आनी हांव हांगा उपाशी मारता लोकांगेर वचून जेवता कितले दीस करतले लोकांनी जावपा जाय न्ही म्हागेलें काम हांव करता तूं करता तो कित्याक हांगा हांव कित्याक हांगा अरे म्हाका जो मनीस म्हाका पयलीं मेळ्ळा आनी तो म्हागेलो मनीस न्ही. There is widespread discontent among the people. They say a beautiful city of Panjim, which was quite peaceful and clean, has now been rendered unlivable. The roads have been destroyed. The planning, execution and quality of work is poor. In this edition of Street Voices, Herald TV asked the people, is it now time to totally scrap the Smart City project and go back to the drawing board to start afresh? Here are the reactions. पहिलो प्रश्न घेता वॉज तो स्क्रॅप केलोय इट इज जबाबदार ऑल दोज हू आर रिस्पॉन्सिबल राइट फ्रॉम द टॉप टू द बॉटम ऑन दिस प्रोजेक्ट वेर crores of rupees, I don't know whether it's 100,000 have been already spent and which has almost, one can say, gone down the drain, where the Panjimites and people from other parts of Goa visiting Panjim are put in such hardships. The shop owners in Panjim have lost miserably. Some have even given up their businesses because people cannot come there because of the disastrous road. If it's going to be scrapped, when high technology, top experts, top architects, top engineers were involved in this, what can you call this? Can there be such a failure of governance anywhere, in any situation? I don't think. This is the biggest disaster, even people thinking of such a thing.
And time has come to think of this. Now the question, go back to the drawing board and do what? Again keep on drawing and planning when such top technologies, some big money is being spent. Now if you go back to the drawing board, big money you're going to get. This government does not cannot pay their own people. They cannot pay these the schemes of the disabled, the widows, and I really cannot understand what is happening. And everybody is talking. Have the people become so used to this scenario and allow and get the same people re-elected? Question is, people have lost faith. इतले क्रोज ऑफ रुपीज पब्लीक फंड आनी टॅक्स पेजाचे पैसे त्या स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टाक घातलेल्या कडेन आहा आनी तो प्रोजेक्ट युजलेस प्रोजेक्ट जाल्ले कडेन आतां हो तर स्क्रॅप केलो प्रोजेक्ट जे पयशे मोडले पळय ते कोणा कोणे सोड्या कलेक्ट करपाचे हे रिफंड मेवतले आमकां हे पोत्तून कफरान वयतले गोईंग बॅक टू द ड्रॉईंग बोर्ड हे करून करून सगळे खबरच करात मरे तर आनी कितें उरलां ही कोणाची आयडिया आय थिंक हेचेर उलोवपाक म्हणजे फ्रेश करपाक आनी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक उलोवपाचें व्हडलें जायना पयलें सद्या क्रोज ऑफ रुपीसांनी लोकांक त्रास जाल्ले कडेन हा थंय 3 वर्सां प्रोजेक्ट उरले कडेन 3 वा 4 वर्सां प्रोजेक्ट उरलेल्या कडेन हा स्मार्ट सिटी जाल्ल्या कडेन हा कांयच फायदो ना हो कोणाक अदानीक आनी अंबानीक अंडरग्रावंड केबलिंगाचेंच काम जाल्ल्या कडेन हा जे घाटस सिवरेज कितें आहा थिंगा स्मार्ट सिटी म्हणून कितें दाखयता कसलें स्मार्टनेस दाखयता हो क्वेश्चन आहा स्क्रॅप करपाक हो पयसो परतून येतलो न्याय केल्यार आहा पळय ते हेच आसूं न्ही म्हाका दिसता हे आहा ते हेच आसूं न्ही पणजेकारांक वो पणजेच्या लोकांनी उठोन येवंक जाय बाबा ही स्मार्ट सिटी कितें केल्या पळय ती स्मार्ट सिटी जाल्या पळय ती आनी पणजेकारांनी पेटिशन फायल करूंक जाय गव्हर्मेंटाचेर ओ त्या स्मार्ट सिटी मॅनेजमेंटाचेर हे बाबा आसली पळय ती आमची विदावट पयशे नासतना तेंकार लायबल करूंक जाय आनी ते पळय कोण पासले तेंचेर सोडे रिकवर करून ही स्मार्ट सिटी आसली पळय ती करून दिवंक जाय तेन्नाच ओके स्क्रॅप करूं येता. Goa Assembly members across party lines highlighted the menace of dog bites across the state. The issue was raised by Murmugaon MLA Sankalp Amonkar and supported by MLAs Jeet Arolkar, Venzi Viegas, Delilah Lobo and Vijay Sardesai. While sterilization drives are on in many constituencies, MLA Jeet Arolkar stated that a dog temple had been started by a foreigner at Arambol, rehabilitating 70 dogs. Other MLAs called for dog shelters, but Minister Movin Gudino questioned who would give the land. Venzi Viegas and Delilah Lobo called on the Animal Husbandry Minister, Neelkan Halankar, to make it mandatory of local bodies to sign MOUs with NGOs for dog shelters and gaushalas by August 31st. आयज इंटरनॅशनल टुरिस्ट येता फाटल्या दिसांनी रशियन टुरिस्टाचेर अटॅक जाल्लो आसा एट बनावलीम बीच मागीर आमचो बॉलिवूड एक्टर रिया हेजेरूय अटॅक जाल्लो आसा बाय स्ट्रीट डॉग एट कोलवा बीच इवन जे आमचे डिस्ट्रिक्टाचे लायफ गार्ड आसा जे टुरिजम मिनिस्टराक सांगपाक तेंचेरूय अटॅक जाल्लो आसा एट नॉर्थ गोवा एट कलंगूट एंड मांद्रेम हालींच आमी पळयलेले आसा जे तेंचे पॉप्युलेशन वाडत आसा स्ट्रीट डॉगाचे आनी हेजे लागून कन्सर्न आसा फाटल्या गेल्या वर्सा आमचे वास्को मांगोळ्यान एका धाकट्याशा चेडवाचेर कितलेशे कुत्र्यांनी अटॅक केल्लो मांद्रेम हालींच आमी पळयलेले आसा जे तेंचे पॉप्युलेशन वाडत आसा स्ट्रीट डॉगाचे आनी हेजे लागून कन्सर्न आसा फाटल्या गेल्या वर्सा आमचे वास्को मांगोळ्यान एका धाकट्याशा चेडवाचेर कितलेशे कुत्र्यांनी अटॅक केल्लो तेजो व्हडलो आनी मेन म्हणटा ते म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागोवा जे सड्या बागाचेर जी गार्बेज डंप आसा हे डंपाक लागून जंय स्ट्रीट डॉगाचे जे पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा पळय थंयसर तुमी 100 वांगडाच 100 स्ट्रीट डॉग अटॅक करपाक लागून आमच्या लोकांचेर येत आसता. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे एक हरमला बिचाचेर एक डॉग टेम्पल म्हणून आहा
आनी ते डॉग टेम्पल कोण चलयता हांव मुद्दम मंत्र्याक कितें सांगता हें आमकां करपाक जाय. हे हय डॉग टेम्पल म्हणून घरा घेतला भाड्याक आनी 70 कुत्र्याहून चड थंय ते पोसल्यात तेंच्यांनी. ती कोण चलयता? एक महिला भायली फॉरेनर ती चलयता थंयसर आनी थंय तिणी स्टाफ दवरला. त्या घराचे भाडे 1 लाख रुपया दिता आनी ते 70च्या वयर कुत्र्यांक ती पोसता खंय भायर रावन आनी हांगा स्टाफ दवरला. सो ते मदीं एक इश्यू जालो की ती बंद करपाक सोदताली आनी म्हाजे कडेन इश्यू जेन्ना पावलो तेन्ना आमकांय भंय पडलो. हरमला जर 70 कुत्रे सोडले बिचार जाल्यार आनी परिस्थिती कितें जातली ती. म्हणजे हांव मुद्दम कित्याक सांगता, हे जर भायल्या देशांतले येवन जर हांगासर आमकां म्हणजे आमचे स्ट्रे डॉग्स आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाक आनी तांकां सांबाळ शकतात जाल्यार आमचो सरकार कित्याक सांबाळूंक शकना? Mandatory you have to form these committees. When that something goes, then we are enforcing that they start performing. So mandatory letter ospak from the Panchayat Minister's Department that local animal birth control committees should be formed by 31st August. Second thing, the Goa Small Animal Rescue Management Scheme जी आहा त्याचे प्रमाणे एक MOU साइन करपा जाय जे आता मिनिस्टरान सांगला. इट इज बिटवीन द विलेज पंचायत एंड गोवा एनिमल वेलफेअर ट्रस्ट. हेंय जायना, एकाय डेडलाइन दियाय 31st August म्हळ्यार प्रत्येक पंचायतीने करपा जाय. An 18-year-old youth from Fatorda, Kartik Chauhan, died early Wednesday morning when the back wall collapsed on him while he was sleeping. His father escaped with no injuries. The boy was sleeping close to the wall and died on the spot. The rented house is located on a hill at Talsanzor, ward number 23 of Margao Municipal Council at Vidyanagar. The heavy rains made the wall wet, leading to its collapse. The South Goa District Hospital doctors declared him brought dead on arrival. एरिया ताळसांजोर दोंगराचेर आसा. ताळसांजोर विद्यानगर वॉर्ड नंबर 23. आयज सकाळीं 6:30 वरांचेर ही उनट जी आसा मातयेची, ती मातये उनट हे सायडीन पडली कोसळून आनी हे घरान 2 जाण बापूय आनी चलो रावताले. चलो 18 वर्सांचो आनी तेजो बापूय रावताले आनी ते ओनरान हे घर रूम रेंटा दिल्लो. सो हो तो भुरगो आहा पळय तो हे सायडीन फेसींग करून आसलेलो म्हळ्यार उंटी हे सायडीन. सो ती तेजी सारकी तोंडार पडली आनी जेन्ना म्हाका तेंच्यान रोखडो फोन केलो हांव म्हणटा न्हय म्हळ्यार आतां एम्बुलंस बी आपयलें. एम्बुलंसान आपोवन ताका हे सायडीन व्हरून एम्बुलंसान गायलो. ते एम्बुलंसान ते जे सिस्टर आसा ते सांगपा लागले ताका आनी कांय येना, तो एक्सपायर्ड जालो. आमी मागीर ताका हॉस्पिसियोन व्हेला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. सो आतां थिंग मुखार तेजी हें चलता. हांव थिंगा आशिल्लें, आतां कलेक्टर बी येता म्हणलें म्हूण हांव आतां थिंग येयलां. सो भरपूर पावसूय आसा ह्या वर्सा, कंटिन्यू पावस आसले कारणान आनी हें दोंगरा वयलें उदक सगळें आनी तेंचें उदक मेळून ही उणट कोसळ्ळ्या. पूण ही मातयेचें न्ही उणट मातयेची. जेन्ना हांव हिंगा येयलें, जेन्ना स्पॉटार पावलें, हांव इमिजिएटली हे सगळे पळोवन आमी आमदारा सरा आमचे विजय सरदेसाय हांव फोन मारलो आनी तेणी इमिजिएटली कलेक्टराक इन्फॉर्म केलें, मागीर मामलेदाराक आनीक WRDकूय. सो ते आतां येतले म्हणून सांगलां पळोवपाक. आनी हिंग कितें आहा, फायर ब्रिगेड बी कांय हाडपा मेळना हे दोंगरार आनी वाटूय तांकां सारकी ना हे सायडीन येवपाक. वाट सगळी कोसळ्ळी आसा आनी तितूंतल्यानूच ती येताय. सो तें जाल्ली कारणान हांवें म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सनाकूय फोन केला. आतां ताका लेबर मातशें धाडून हे सगळे डेब्रीज जें कितें आसा तें काडपा लायलां. The heavy rains on Wednesday morning led to flooding of areas of Taliban, Benaulim and Komba. Residents of Komba had a tough time since sewage and rainwater entered their houses, which are at a low-lying area. Residents were struggling to drain the water out of their houses.
सगळे जाणा की पावस सामको वरांदारीचो पावस आसा, चड पावस आसा. एक खेपे जे भशेन पडटालो ताच्या पेक्षा मातसो चड पावस पडलो अशें म्हणूं येता. कळ्ळें न्ही. आतां हांगा तुमी कॉमान जो पळय म्हणल्यार जो हो पडपा येता लो लायंग एरिया जाका म्हणटात आमी, जो शेताक भातांक तेकता अशें ते एरियेक आमी आज आसा. आज इथे तुमी पळोवपाक शकता ती पे टॉयलेट म्हणजे टॉयलेट आसा ती पब्लीक टॉयलेट. ताच्या फाटल्यान बाबा प्रवीण गोवाल घर आसा. हे सायडींतल्यान पळयत जाल्यार हे सायडीन ताजें घर आसा. अशें हांगा जायतीं घरां आसा जीं लो लायनीचेर आसा. हांगा प्रश्न फक्त उदक भरपाचो ना. उदक हाज्या पयलीं वर्सांनी हांगा येतालें आनी पावस पडलो की लो लायंग म्हणटकीर तांकांय खबर आसा सगळ्या घरांनी की हांगा उदक भरता. पण आज प्रश्न कसो आसा, आज प्रश्न उदक भरपाचोच ना. हांगा उदक भरता आनी ताच्या भितर जें पळय सिवरेजीचें उदक आसा, जें हाज्या पयलीं तुमी कितलेय फावटी हांगा घेतलां, तें आज सिवरेजीचें उदक आनी जें उदक पावसाचें उदक हें भरून आज तांच्या घरांनी वता. आतां ते तांणी सद्याक भायर सरल्यात, ती दुसरे कडेन रावतात आनी मातशें दुसरें तांचे कडेन मातशें भितर सरलां. अशें जांचे कडेन ऑलमोस्ट भितर सरलां ते शिफ्ट जाल्यात. पण हांगा मेन इशू कितें? इशू हो आसा की सिवरेजीचें उदक आनी जें पावसाचें उदक हें एक जाता आनी तें भितर वतलें. आजून पर्यंत चड वयर येवना. पण तें चड वयर येवन सगळे कडेन भिवन फाल्यां समज जर तर हेल्थ हॅजार्ड जालो, फाल्यां समज जर नाका आशिल्लें दुयेंस तयार जालें, लोकांक जालें, ताचे भितर कोण रिस्पॉन्सिबल? आमी सदांच बॉब मारता पयर तुमी जाणा, हांवें रेजिग्नेशन दिलें तेंय बी तातूंतलें एक मुख्य कारण हेंच आशिल्लें. आतां कितलींशीं वर्सां म्हणल्यार कितल्या वर्सांनी पयर आयकूंक आयलें आमदाराच्या आमच्या तोंडांतल्यान, जो आमचो स्थानीक आमदार आसा हांगा, ताच्या तोंडांतल्यान एसांब्लीक आयकपाक आयलें की सिवरेजीची ताणें मागणी केली, खंय सिवरेज मातशी सारकी करा म्हणून, ती बेगीन करा. हें 25 वर्सांतल्यान तोंडान घडये आज ताच्या हांगा आयलां आसात एसांब्लीन. पूण ही दुर्दशा आसा आमची. कळ्ळें तुका की आज हांगा उदक येताच आनी उदक लोकांच्या घरान वता इतलीच हांगा येना. हांगा डेंजरस कितें आसा पळय, आजुनी तकलेन गव्हर्मेंटाच्या वचना. म्हाजी परत सांगिल्ल्या कारणान परत म्हाका लास्टाक अशें करचें पडटलें की हो विशय घेवन हायकोर्टा म्हऱ्यान वचचो पडटलो. Mohit Kharangte for Herald TV. Two leopards were trapped on Wednesday morning, one at Morji and other at Chopde. The number of leopards coming into the village have increased as the forest cover is being depleted in Perne. Earlier, they used to come during the night to prey on cattle and dogs, but now the leopards are walking into the village during the daytime. This has raised alarm among the villagers. They call upon the forest department to do something for their safety and the safety of their domesticated animals. Like, subscribe and get notified. So आमकां एक्चुअली संडे एक कॉल येयल्लें की एक लेपर्ड आनी एक डॉमेस्टीक डॉग कॅप्चर अटॅक केला म्हणून. सो आनी आमकां ट्रॅप घालो म्हणून. हेच्या वयल्यान आमी कितें केलें, आमी एक ट्रॅप घातले. संडे इटसेल्फ आमी नायट आमी एक ट्रॅप घातले आनी आमी डेली रेग्युलर पेट्रोलिंग दवरलें. मॉर्निंग रातचे नायटी कितें आमी पेट्रोल केलें. मंडे संडे नायट आमकां देर वॉज नो रिस्पॉन्स फॉर अस. सो बेज आमी डेकूय आमी विजीट मारले थिंगा. इवन ते एरियेक आमी ते एरियेक लोकेलिटीक आमी थोडे कॉमिंगूय बी केले. आमकां कांय सायटींग जावंक ना. मंडे परतो आमी परती केज घातली आमी विथ ए बॅट एज अ डॉग. मंडे आमकां रिस्पॉन्स कांय मेळना. सो आमी ट्युजडे परते आमी हें केलें, परतो ट्रॅप घातलो विथ ए डॉग एज अ बॅट. आनी मॉर्निंग आमकां अरावंड 7 o'clock सुमार आमकां एक मॅसेज येयली की ट्रॅप जाला म्हणून. सो इमिडियटली आमी आमची टीम गेली आमची तेका आनी आमी लिफ्ट केली आनी तेका सद्या आमी आमचे कडेन कॉलनीन आमी तेका ऑब्जर्वेशनान दवरला टील द फर्दर डायरेक्शन फ्रॉम आवर सिनियर. आतां तेका रिलीव करप केन्ना कसो करप एज पर द डायरेक्शन ऑफ आवर सिनियर ऑफिसर्स.
तो actually matured also had to around 2.5 to 3 years old male it's a male leopard 2.5 to 3 years old as for the look. So far injuries व्हडलेशे काय ना ताका healthy आसा. Still आमी ताका observation करता. Okay. Watch on Herald TV. That's all we have in this newscast. For more news and update, catch us on Facebook, YouTube and Twitter. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.